नमस्कार आनी येवकार तुमकां सगळ्यांक. तुमी पळयतात माय गोवा नेटवर्क. म्हजें नांव सचिन सुर्लेकर आनी आयची ही बातमी तुमच्या मुखार. सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण एसबीआयन वेंचणूक आयोगाक इलेक्टोरल बॉन्ड वरवीं कोणे कोणे देणगी दिल्या आनी खंयच्या राजकीय पक्षांनी तांचे एनकॅश केल्या ही म्हायती दिल्या. ही म्हायती 14 मार्चाक वेंचणूक आयोगान आपल्या संकेतथळार, म्हळ्यार जी वेबसायट आसा ताजेर, ताजे वरवीं भौशीक सुद्दां केल्या. थोडक्यात सांगचें जाल्यार 22,217 बॉन्ड्साची खरेदी जाल्यात आनी तातूंतले 22,030 बॉन्ड एनकॅश जाले. ताजो वट्ट मोल म्हळ्यार 12,769.40 कोटी इतले जाता. आतां आमी आमच्या गोंय राज्याच्या नदरेन एक नियाळ घेवया. फेब्रुवारीन गोंयांत इलेक्शनां जाल्लीं. फेब्रुवारी 2022त गोंयांत विधानसभा वेंचणूक जाल्ली. 8 जानेवारीक वेंचणुकेची घोशणा जाली आनी त्याच दिसांनी, म्हळ्यार 5 जानेवारी ते 10 जानेवारी मजगतीं, गोंयांतल्या कंपन्यांनी 16 कोटी 5 लाख रुपयाचे 219 इलेक्टोरल बॉन्ड विकते घेतले. जर आमच्या गोंयांत वावर करपी, म्हळ्यार एक कंपनी आसा जी भायली आसा पूण आमच्या गोंयांत तेंचो जायतो वांटो आसा, गोंयांत तांचे जायते बिजनस चलता, अशी एक कंपनी जर हिशोबाक धरली जाल्यार हो आंकडो 648 बॉन्ड आनी पुराय आंकडो जो आसा तो 114 कोटी 55 लाख इतलो पावता. म्हणजे हे एका कंपनीचो वांटो हातूर 98 कोटी इतलो आसा. आतां लक्षात धरपा सारकी आनी एक गजाल म्हळ्यार हे सगळे बॉन्ड 5 जानेवारी, परत एक फावट सांगता, हो आंकडो, हो नंबर मातसो याद दवरात, 5 जानेवारी ते 10 जानेवारी मजगतीं विकत घेतल्यात आनी गोवा फॉरवर्डान 12 जानेवारीक 35 लाखाचे बॉन्ड्स, तशेंच 18 जानेराक एमजीपी, म्हळ्यार महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान 55 लाखाचे बॉन्ड्स एनकॅश केल्यात. तशेंच त्याच मजगती बीजेपी, आप, काँग्रेस आनी टीएमसी ह्यो सगळ्यो नॅशनल पार्टी आसा, तांच्यांनी सुद्दां कोट्यांनी रुपयाचे बॉन्ड एनकॅश केल्यात. ह्या नॅशनल पार्टींनी बॉन्ड्स खंयच्यान किंवा तांचे बॉन्ड्स कोणें विकत घेतल्यात हे अजुनूय स्पश्ट जावंक ना. येणाऱ्या काळांत हे सगळे जातले. ह्याच काळात 1212 कोटी 80 लाख रुपयाचे बॉन्ड एनकॅश जाल्यात. हे आमी जो काळ उलयतात, जो गोंयचें इलेक्शन जालां त्या टायमा वयले. मात ह्याच काळात गोंया सयत उत्तराखंड, पंजाब, मणिपूर आनी उत्तर प्रदेशांत वेंचणुक्यो जाल्यात. ताका लागून फक्त गोंयांत खर्च कितलो जाला हें चित्र अजून स्पश्ट जावंक ना. सर्वोच्च न्यायालयान एसबीआय कडल्यान हाची सविस्तर म्हायती मागल्या. ते वरवीं पुराय देशा बरोबर गोंयांतूय कोणें, खंयच्या आनी कितल्या पक्षांक कितली देणगी दिल्या हें स्पश्ट जातलें. ही बातमी तुमच्या खातीर सूरज कामत हांणी बरयल्या. तुमी पळयतात माय गोवा नेटवर्क. देव बरें करूं.